नमस्कार, हांव सरिता सरितास कोन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज आमी करुया चण्याचो रोस कांदो घालिनासतना. 1/4 किलो ग्रीन वाटाणे घेतल्या आनी हे वाटाणे राती हांवें उदकान भिजत घालून दवरलेले आनी आतां हांवें ते कुकरान शिजोवन घेतल्या. कुकरान शिजयता आसतना हांवें एकच शिटी काडून घेतल्या, कारण वाटाणे खूब शिजोवन घेवपाचे ना. अशें हांवें वाटाणे शिजोवन घेतल्या. ही एक वळ्याची सोय म्हळ्यार अर्दो नाल, ही सोय हांवें भाजून घेतल्या. ही सोय हांव मिक्सरान घालून घेता. सोय आमकां वांटून घेवपाक जाय. मिरसांग वांटपाक 1/4 चमचो हळदीची पावडर घालता. 1 चमचो घालता गरम मसाला पावडर. गरम मसालो घालता आसतना तुमकां जितलो तिखट जाय त्या प्रमाणे घालात. थोडीशें आमटाण घालता वांटपाक. हातून उदक घालून बारीक वांटून घेवया. मिरसांग वांटून जाली. आतां आमी रोस फोडणेक घालुया. गॅसार हांवें आयदन तापत दवरलां. तातूंत हांव 1 चमचो तेल घालतां. 1/2 चमचो सासवां घालतां. थोडोसो हिंग घालतां. सासवां तडतडलीं तशीं तातूंत हांव करबेलाचीं पानां घालतां. आतां घालुया शिजोवन घेतल्या ते वाटाणे. हातूंत तुमकां जाय जाल्यार टमाटाच्यो आनी बटाटाच्यो फोडी करून घातल्यार जाता. आतां हांव तातूंत घालतां ग्रायंड केल्या ती मिरसांग. थोडें उदक घालतां. मिक्स करून घेवया. आनी आतां हाका बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय. हांवें हातूंत गरम मसालो वापरला, ताजी लिंक हांव डिस्क्रिप्शनान दितां. तातूंत हांव घालतां चवी पुरतें मीठ. मीठ घालता आसतना तुमी तुमचे चवी अनुसार घालात. 1 चमचो गोड घालतां. गोडाच्या जाग्यार तुमकां जाय जाल्यार थोडीशी साखर घातल्यार जाता. मिक्स करून घेवया. पळयात आतां रोसाक बरो खतखतो येवपाक लागलो. रोस बरो शिजलो. चण्याचो रोस चण्याचे तोंडाक कांदो घालिनासतना केला. खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुमी नक्की करात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करात, शेअर करात, तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.